गव्हर्मेंटाचे दोन स्किमी आसा सद्याक सेल्फ एम्प्लॉयमेंट स्किम्स त्यो म्हणल्यार चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना आनी GTGP. बायलांक आनी युथाक न्ही बायलांक युथाक आनी दादल्यांक सुद्धा जनरल यूज करू शकता. स्पेशली फॉर एसटी कम्युनिटी खातीर एसटी खातीर आसा पळय ती स्पेशली GTGP स्कीम आसा. हे स्किमीची हांव तुमकां पयलीं सांगता. हे स्किमीन आसा ते आमी तुमकां लोन जो मेळटा तो 25 लाख पर्यंत मेळटा. जो डॉक्टर इंजिनियर एडवोकेट्स पळय प्रोफेशनल लायनीन आसा ते अवेल करूं शकता ही स्कीम. आनी हे स्किमीन अप टू 8th स्टँडर्ड क्वॉलिफिकेशन सुद्दां आसा. सो बाकीचे पळय आसा न्हू तेंच्यांनी सुद्दां ती स्कीम अवेल करूं शकता. हातूंत मेन हें म्हणल्यार तिका हे स्किमीन सबसिडी पळय आसा ती 40% सबसिडी मेळटा. जर तुमी 1 लाख जर लोन घेता जाल्यार 40,000 तुमकां सबसिडी आसा जी तुमी भरप ना. 60 बॅलन्स 50,000 पळय आसा ती तुमी विथ 2% रेट ऑफ इंट्रस्टाचेर भरप आनी मार्जीन मनी पळय आसा ती 5% आसता. सो हे स्किमीन इट्स व्हेरी बेनिफिशियल स्कीम फॉर ऑल द यूथ नाव डेज टू स्टार्ट देअर ओन वेंचर. एक कितें तर इवन क्वॉलिफिकेशन ना जर 8वी पास आसा सुद्दां जाल्यार गव्हर्मेंटान ही स्कीम दवरल्या तेंचे खातीर युथा खातीर. एक टॅक्सी सुद्दां घेतलो हॉटेलान लायतलो आपले सदां काम करतलो स्वताच्या पांयांक उबे रावपा खातीर ही स्कीम केल्या. दुसरी स्कीम आसा ती आमची चीफ मिनिस्टर रोजगार योजना स्कीम. हे स्किमीचेर तुका जनरल कॅटेगरीन अप्लाय करूंक शकता. इवन SC ST OBC तेणी सुद्दां अप्लाय करूं शकता. हे स्किमीची मेन पॉयंट म्हणटा तो हातून तुका 6% इंट्रस्ट रिबेट मेळटा. 6% इंट्रस्ट रिबेट पळय आसा तो लायक जर तूं मंथली तुजो EMI पळय रेगुलर भरता जाल्यार तुका 6% इंट्रस्ट रिबेट 8%चे हो लोन इंट्रस्ट तातूंत तुका 6% रिबेट मेळटा आनी अल्टिमेटली इट कम्स टू ओनली 2%. आखो लोन जो आसा तो फक्त 2%चेर मेळटा. Almost 6,000 more than that 8,000 more than that all entrepreneurs all over Goa आमचे कडेन लोन घेतलेले आसा. आनी 100% रिकवरी अंडर GTGP ऑल्सो अंडर CMR. गांवांनी बी तुमी अवेरनेस करता लोकांक खबर ना तांकां कळपा खातीर. हय अंडर लोकोत्सव आतां हे पळय स्वयंपूर्ण पळय गोंय जाला ते 2-3 वर्सां पर्यंत स्टार्ट आसा. तितून आमी सगळे पंचायत लेवल एवरीवेर आमची स्कीम ही प्रमोट केल्ली आसा. स्पेशली वुमन्सा खातीर टार्गेट करून अशें कितें बीन आसा तशी स्कीम स्पेशल वुमना खातीरूच ह्यो युजफूल आसा इवन फॉर यूथ एंड फॉर एवरीबडी जनरल कॅटेगरी ऑल्सो.
आज डायरेक्टरेट ऑफ प्लॅनिंग अँड स्टॅटिस्टिक्स अँड इव्हॅल्युएशन हाच्या अंतर्गत स्वयंपूर्ण महिला आणि स्वयंपूर्ण युवा अशें फाल्यां आनी आयज स्वयंपूर्ण महिलांचो कार्यावळ हांगा घडोवन येता. आदर्श वर्ग संघ आणि गव्हर्मेंट ऑफ गोवा हांच्या जोड पालवान ही कार्यावळ घडोवन येता. वुमन एम्पावरमेंट म्हणजे महिला सशक्तीकरण. आमी पळयता आमच्या काणकोणच्यो महिला वेगवेगळ्या मळाचेर आतां फुडें वचत आसा आनी गेली 4 वर्सां ही कार्यावळ आमच्या काणकोणच्या ह्या आदर्श संघाच्या लोकोत्सव ह्या 2 दीस पयलीं आमी घडोवन हाडटा. ते वेळार आमी हे अवेरनेस ज्यो आसा महिला खातीर ज्यो वेगवेगळ्यो स्किमी आसा तांच्यो अवेरनेस वेगवेगळ्या डिपार्टमेंटाची स्किमीचे हांगा करता, जेणे करून महिलांक हांगा येता आनी ती लक्षपूर्वक सगळ्यो योजना आयकता आनी आपूण इनिशिएटीव घेता. आमचे हांगा जे युवा आसा तांच्या मदतीन ती आपले ज्यो स्किम्स आसात गव्हर्मेंट ऑफ गोवाच्यो त्यो मेळोवपा खातीर ती स्वता आपले पावल फुडें मारता. आमी सदांच म्हणटा की मदत करपाक सगळे लोक तयार आसा, पूण पयलें पावल तांचें जें आसपाक जाय, जेंका मदत जाय त्या पद्दतीन आमी हांकां प्रवृत्त करता. वेगवेगळे हांगा मार्गदर्शन दिवपा खातीर मोटिवेटर्स, कावन्सिलर आमी हांगा म्हणजे डिपार्टमेंट नेमता आनी तेवूय तांकां वेगळी उदाहरणां दिवन बऱ्या पैकी समजायता आनी कशी ती मुखार वचूंक शकता. म्हणजे आतां ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंट आसतले तांच्या अंतर्गत आशिल्ल्यो वेगवेगळ्यो महिला खातीच्यो स्कीम आनी भुरग्यां खातीच्यो स्कीम. सो तांकां तेन्ना जाणविकाय जाता की बाबा आमकां आमच्या भुरग्यांक अश्यो अश्यो स्किमी आसा. शिक्षणीक मळार फुडें वतले जाल्यार भुरग्यांक खंय एज्युकेशनल लोन जाय जाल्यार खंय वचपाक जाय ते तांकां हांगा म्हायती मेळटा. आपल्या भुरग्याक दोतोर करपाक जाय जाल्यार खंयची स्कीम जाय जे तांकां फायनान्शियल सपोर्ट जातली. उद्योग आधार योजना आसतली ती कशी घेवपाक जाय. अशे प्रत्येक मळाचेर तांकां वेगवेगळे डिपार्टमेंटाचे जे आमचे मार्गदर्शक आसा, डायरेक्टर आसतले, असिस्टंट डायरेक्टर आसतले, ऑफिसर्स तांचे ते खूब सुंदर पद्दतीन उदाहरणां दिवन तांकां सांगता आनी ती मागीर मोटिवेट जाता. गेले 25 वर्सांच्या लोकोत्सवान आतां आमी 4 वर्सां हो वुमन एम्पावरमेंट कार्यक्रम जो करता न्ही तेन्ना खूब बदल दिसता आनी बायलो स्वता इनिशिएटीव घेवन चवकशी स्वताय करता. ते दिसा करता, पॅम्पलेटी व्हरता, तांचे मदीं जे डिटेल्स आसा ते आपल्या भुरग्यां कडल्यान करून घेता आनी बाकी आमचे जे कार्यकर्ते आसा तांची मदत ते घेता. ऑफिसरांची तांकां वळख जाता आनी एखाद्या वेळार ऑफिसां गेले उपरांत तांकां भीड जी भंय दिसतालो तो आतां ऑलमोस्ट तांचो कमी जाल्लो आसा आनी बऱ्या पैकी ती स्वता जे एम्पावरमेंट जावपाक जाय न्ही ते जाता अशें म्हाका दिसता. हाजे फुडें अशें आसा की महिला आपले जे पिकावळ हांगा बऱ्या पैकी ती पिकयतात तांकां आमी कशें लोकल्स एग्रीकल्चर डिपार्टमेंट आसा तेय गायड करता आनी तातूंतल्यान तांची कशी उदरगत जावपाक शकता अशें प्लॅनिंग जेन्ना डिपार्टमेंट जे मनीस येता पळय ते तांकां गायड करता न्ही. सो तांकांय आमी ते सांगता की तुमी आयज जे थोडीशी जमनी पिकयतात ते मोठ्या प्रमाणात पिकया आनी ताजो कमर्शियल विकपा खातीर कमर्शियल बेज कशें आसा, खंय गेल्यार तुमचें तें कशें जातलें. आनी उद्योग आदार योजने अंतर्गत आमी जवळपास 1000 बायलांक हांगा जागो दिता आनी तांकां आपले जे प्रोडक्ट ते करता न्ही ते विकपाक तांकां एक गायडन्स दिता. अदीं मदीं तांचे कडेन हांव सुद्दां वता आनी तुमी कितें करपाक जाय, लोकांक कशें सांगपाक जाय हें मार्गदर्शन करता. कोर्स करता, कामत करता, तातूंत जे प्रोडक्ट आसा ते कशें पॅकींग करपाक जाय आनी ताजे रेट समतोल दवरपा खातीर आमी तांकां गायडन्स दिता. आनी जेन्ना जेन्ना वेगवेगळे हें भरतात स्टॉल भरतात तेन्ना वचपा खातीर तांकां आमी मोटिवेट करता. सो तांणी फक्त काणकोण पुरती मर्यादीत रावची न्ही, मडगांव भरता, पणजे भरता ते तांकां आमी इंटिमेटूय करता आनी तुमी वचून थंय स्टॉलां लावची अशें आमी तांकां गायडन्स दिता. आय एम श्योर बी तांकां अशी प्लॅटफॉर्म दिवपा दृश्टीन विचार चल्ला. आमचे म्हादईक मंत्री हे सदांच तेजे खातीर प्रयत्नशील आसा की एक जागो आमी काणकोण घेवचो, काणकोण जाग्यार मेळचे आनी त्या जाग्याचेर किंवा स्टेट लेवलाकय बी असो विशय चालू आसा की जे जाग्यार आमी आमचे प्रोडक्ट आसा ताका एक म्हणजे ताका सशक्तीकरण जातले तो बरो विकपाक जाय, बायलांक बरें कमर्शियल बेज तेजें मानधन बरें मेळपाक जाय, बेश्टो सवाय विकपाक जायना. सो ते जाग्यार वचून ती जी रेट आसा तीच रेट सारकी दवरून बरे प्रोडक्ट लोकांक दिवचे, ऑर्गेनीक प्रोडक्ट लोकांक दिवचे अशें तांकां मार्गदर्शन करता. आनी तसो आमचो यत्न चालू आसा आनी सरा कडेन आतां मिनिस्ट्री आयिल्ली आसा. सो ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटा अंतर्गती तो करचो असो आमचो सगळ्याचो मानस आसा. आयज सद्या खंयच्या खंयच्या डिपार्टमेंटाचे मनीस आयिल्ले आसा?
आज आमचे एज्युकेशन डिपार्टमेंटाचे भुरग्यां खातीर कशें एज्युकेशन आसा ताजें गायडन्स जालें, हेल्थाचे आसा, ट्रायबल वेलफेअर डिपार्टमेंटाचे आसा, RDAचे आमचे डायरेक्टर आयिल्ले आसा आनी कांय येवपाचे आसा, म्हणजे पावचे आसा थोडी, पण वेगवेगळे डिपार्टमेंटाचे हांगा जे ऑफिसर्स आसा ते सगळे महिलांक मार्गदर्शन करतात. हे महिलांकूच काही युती आसा न्ही ताका युती आसा तातूंत भितर महिला म्हणटा कारण आयची युती फाल्यां महिलाच आमी कावंट करता आनी एज्युकेशन आनी हातूंत ज्यो स्किमी आसा ती युती खातीर चड बऱ्याक पडटा. आवय म्हणून ती आयकतात वता पूण करून घेतना तांकां यंग जे आपल्या घरांतली आसा तीच जाय पडटा.